नमस्कार. गोंयचे वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार वीज पुरवणेची दर वाडोवपाक पेटल्यात. म्हारगाय आदींच वाडल्या, पूण ताजें तांकां व्हडलेंशें पडूंक ना अशें दिसता. कारण त्या म्हारगायेच्या उज्यांत तेल घालपाचो हट्ट तांणी धरला. तांचें म्हणणें दर वाडोवंकूच जाय आनी वाडयतकच ती लोकांनी सोंसून घेवंकूच जाय. म्हणजे दर वाडयली ना जाल्यार संवसाराचो अंत जातलो, गोंयचो तरी अंत जातलो अशीशी भावना तांची उतरां आयकून मनांत वयर सरता. आतां सुदीन ढवळीकार हांची कारकीर्द जर तपासून पळयली जाल्यार हेंच काम ते चड करीत आयल्यात. म्हणजे वीज खात्याचो कारभार सुदारचे सुवातेर वीज पुरवण लोकांक खंड पडनासतना मेळची असो प्रयत्न करचे सुवातेर ते दर वाडयतात. आनी ही पयली खेप न्हय, आतां हाजे पयलीं तांणी वाडयल्या. म्हणजे दर वाडोवप आनी चड पयशे भितर हाडप सरकाराचे तिजोरेंत हो हावेस दिसता. वीज खात्याच्या संबंदान पयली गजाल जावंक जाय आशिल्ली ती विजेची पुरवण बरी जावपाची, खातें कार्यक्षम रितीन चलपाची. आनी तशें घडिल्लें जाल्यारच सुदीन ढवळीकार हांकां दर वाडोवपाचो नैतीक अधिकार, मोरल रायट येतलो आशिल्लो. तो आज ना. वीज पुरवणे विशीं कोण गोंयांत समाधानी ना. लोक ना, व्यापार उद्योगांतलो लोक ना, उद्योगीक वसाहतींनी उद्योग चलोवपी लोक ना, कोण समाधानी ना. आतां म्हारगायेच्या उज्यांत हें दरवाडीचें तेल घालतकच हो लोक समाधानी जातलो अशें बी सुदीन ढवळीकार हांणी चिंतलां जाल्यार कळना. गोंयभर लोकांचे वेगळे वेगळे अनुभव आसतले वीज पुरवणेच्या संबंदान. कांय आसतले जे हांव जे अणभवतां ताजे परस चड वायट अशें, चड खर अशें आसतलें. पूण एक देख म्हणून म्हजेच अणभव कांय सांगूंक सोदतां. ताजे वेल्यान कल्पना येवं येता की हेर वाठारांनी किंवा दुसऱ्या लोकांक कितली पिडापीड ह्या वीज पुरवणे संबंदान जाता ती. आतां हांव रावतां मडगांव शारांत. मडगांव शार हें गोंयांतलें दुसरे नंबराचें शार. ह्या शारांतल्यो विजेच्यो केबल्स कितलेश्या वर्सां पयलीं भुंये पोंदा घाल्ल्यो आसात. तरी आसतना वयर खांब्याचेर ती वायरींची हळशीक आनीक वायरींची जाळी दिश्टी पडटा ती गजाल वेगळी. पूण त्यो भुंये पोंदा घाल्ल्यो आसात. अशें आसूनय लागीं लागीं दर दिसा वीज पुरवण बंद पडटा. आत्रे पयऱ्यान हें उतर हांव वापरना, कित्याक लागीं लागीं दर दिसा केन्ना एक फावटी वता, केन्ना 2 फावटी वता, केन्ना 3 फावटी वता. आनी हांवें एक दीस मेजल्या 7 फावटी गेल्या सकाळ ते रात मेरेन. बरें, ही वीज कित्याक वता तें कळपाक मार्ग ना, कारण वीज खातें तें जाहीर करना. बाबा हें अशें अशें जालें, आमची मशिनरी इबाडली, आमी त्या बद्दल लोकांची दिलगिरी मागतात अशें म्हणपाची सभ्यताय वीज खात्या कडेन किंवा वीज मंत्र्या कडेन ना. तें तुवेंच समजून घेवपाचें.
आता ही वीज वचपाची कारणां असतात काय ना न्ही. पावस, वादळ, वारें हांकां लागून केन्ना केन्नाय वीज पुरवणेचेर परिणाम जाता. पूण सद्या फाटले कांय म्हयन्यांनी पावस ना, वादळ ना, वारेंय ना. तरी आसतना लागीं लागीं दर दिसा वीज पुरवण बंद कित्याक पडची? आनी आतां पावसाळो येवपाचो आसा. म्हण आज जर ही परिस्थिती फाल्यां ती कितली वायट जातली हें सांगूंक जायना. म्हणजे दिसांतल्यान कितले फावटी वीज बंद पडत आनी कितलीं वरां ती परत येवपाक रावची पडत हें आज सांगप कठीण. म्हणटकच अशी परिस्थिती वीज खात्याची किंवा वीज पुरवणेची आसतना कोणाकय वीज दर वाडोवपाचें येवजप हेंच अजापाचें दिसता. म्हणजे ज्या मनशाक हें असलें येवजता तांकां लोकांची पर्वाच ना. लोक म्हळ्यार कोयर की बाबा वीज खात्यान जर आपलें काम सारकें केलें, तांचे कडेन जर बरी इक्विपमेंट आसलो जाल्यार असल्यो गजाली उण्यो जावं येतात. तें घडना. घडये सुदीन ढवळीकार म्हणत की हेंच करपाक आमकां पयसो जाय. म्हणजे बरी यंत्रणा हाडपाक ज्यो वस्तू ते वापरतात त्यो बाबत आसतात खात्रीन, म्हणून हें परत परत घडटा. आनी हाजे पयलीं तें मान्यय जालां. त्यो वस्तू हाडपाक बरे बरे कॉम्प्रेसर हाडपाक आनी ते हांगा तो ट्रान्सफॉर्मर हाडपाक आनी हांगा थंय बसोवपाक आमकां पयसो जाय. बजेटांत तुमकां पयसो दिल्लो न्ही, तो खंय गेलो? आसा तें बरे तरेन सांबाळून दवरपाक तो कित्याक वापरलो ना? आसा तें सुदारपाक तो कित्याक वापरलो ना? आनी आतां वर्स सुरू जावन दुसऱ्याच म्हयन्यांत एप्रिलांत नवें वर्स सुरू जालां आनी ह्या दुसऱ्याच म्हयन्यांत तुमी दर वाडोवपाचो प्रस्ताव हाडटात. म्हणजे बजेटांत तुमकां कांयच प्रोविजन करूंक ना. केलां जाल्यार तो पयसो खर्च करा मरे पयलीं. तो पयसो पावलो ना जाल्यार ती दर वाडोवप न्ही. तो पयसो तुमच्या हातांत आसा हो दुसरोच म्हयनो वर्साचो. अशे वेळार ही दरवाड कित्याक? बरें, दरवाड करच्या आदीं जीं कामां करूंक जाय वीज खात्यान ती जातात काय ना हाजेर लक्ष आसा? हाजेरय लक्ष ना. हांवें म्हजो एक अनुभव सांगलो. वीज परती परती वता. घडये गोंयच्या भितरल्या वाठारांनी गांवांनी घडये हें हाजे परस चड घडटा आसूं येता आनी लोकांक चड पिडापीड जाता आसूं येता. आनी हें फक्त अमक्याच लोकांक बादता अशें ना. हें इंडस्ट्रियल इस्टेटींतल्या धन उद्योग चलोवपी मनशाक बादता, तें धरून रांदचे कुडींतले बायल मनशेक बादता. वीज बंद पडली आनी ती केन्ना येतली हें खबर नाशिल्ल्यान कितलेशे ल्हान ल्हान उद्योग धंदे बंद पडटात. हाजे विशीं कसलोच विचार सुदीन ढवळीकरान केल्लो दिसना. फक्त दरवाड. आनी तीय बी अशी की हट्टान लोकांनी ती सोंसूंकूच जाय. दुसरो म्हजो अनुभव एक सांगता. आमी सांगलें तशें हांव मडगांवांत रावतां. म्हज्या घरा मुखा वयल्यान एक रस्तो वता आनी त्या रस्त्याची कुशीक स्ट्रीट लायट्स घाल्ल्यो आसात. तातूंतली आमच्या घरा मुखार जी आसा ती फाटले वर्सभर पेटना. 1 वर्स जालें.
हांव ओग्गी रावलो म्हणून तें वर्स जालें अशें न्हय. खरें म्हणत जाल्यार स्ट्रीट लायट्स जो विभाग पळयता ताणें रेग्युलरली ह्या स्ट्रीट लायटीचेर लक्ष दवरूंक जाय आनी खंयचीय सारकी चलना जाल्यार ती सारकी करूंक जाय. पूण तें ना, तें वीज खात्याच्या रक्तांतूच ना आनी घडये ढवळीकारांच्या रक्तांत ना. तें करून घेवपाचें. फोन केले, कितलेशे फोन केले, हां करता म्हणून सांगलें, जालें ना. त्या खांब्याक तेकून ट्रान्सफॉर्मर आसा. त्या ट्रान्सफॉर्मरा कडेन आत्रे पयऱ्यान वीज खात्याचे लोक येतात कितेंय तरी काम करपाक. तांकां सांगलें परतें परतें की बाबडे हो खांब्यावेलो दिवो पेटना, म्हयने जाले, वर्स जालें, सांगा मातशें करून करपाक तें. आं सांगतात, जायना. निमाणे कडेन हांवें एसिस्टंट इंजिनियराक पत्र बरयलें, जर तोंडान उलोवन जायना पत्रान तरी जाता जाल्यार पळोवया म्हणून. कांय उपयोग जालो ना. तें पत्र खंयच्या डस्टबिनांत उडयलें म्हाका खबर ना. कांय सांगलें ना त्या विशीं, कोण आयलोय ना आनी आजूय त्या खांब्या वयली लायट बंद आसा. आनी हो प्रॉब्लेम आयचो न्ही. घालतनाच ह्यो स्ट्रीट लायटी डिफेक्टीव आशिल्ल्यो. तेन्ना मोठ्ठो बोवाळ एलईडी लायट घालतात अशें म्हणून. बाकीच्यो खांब्यावेल्यो सारक्यो केल्यो आनी ह्या खांब्यावेली सारकी जायना. कितलेशा फाटी केली, कितलेशा फाटी बंद पडली आनी आतां तर वर्सभर सामकीच बंद आसा. हें अशेच रितीन वीज खातें चलपाचें. हाका लागून कितें कितें प्रॉब्लेम जातात हाजेर लक्ष दिवपाक नाका. रस्त्यार स्ट्रीट लायट घालपाचें कारण रस्त्यार उजवाड पडचो म्हणून. म्हणटा लोकांक येवपाक वचपाक काळोख लागना. स्ट्रीट लायट चलना तेन्ना थंय काळोख पडटा आनी तें घडलें म्हणजे काळोख चालूच आसा. कांय तेंप फाटीं रातचे वेळार म्हणजे सामको काळोख जाला अशे वेळार कांय आमंत्रण नाशिल्ले सोयरे आमगेर अकस्मात आयले. कंपाऊंडांत भितर सरचे आदीं ती टोळी ह्या स्ट्रीट लायटी कडल्या काळखांत रावली. म्हणजे काळखाचो उपेग कोणाक जालो? आमकां जालो ना. जे मस्ती करपाक आयिल्ले दुसऱ्याले घरांत कंपाऊंडांत भितर सरून तांकां ह्या काळखाचो फायदो जालो. पूण तें आमकां दिसलें ना. मागीर भितर सरले तेन्ना दिसलें. आतां हाका जापसालदार कोण? वीज खातें न्हय. आनी वीज खात्याक कोणाक जबाबदार? सुदीन ढवळीकाराक न्हय. म्हणटकच कोण काम करता? वीज खातेंय काम करना आनी मंत्री ढवळीकारय काम करनात ह्या विशीं. आनी खंयच्या तोंडान तुमी विजेची दर वाडोवची म्हणटात? खंयच्या तोंडान? खंयचो मोरल रायट तुमकां आसा दर वाडोवया म्हणपाक? तुमी कितेंय बरें केलां? तुमी कितेंय सुदारलां? लोकांक समाधान जावपा सारकें कितेंय केलां? तें पयलीं करूंक जाय आशिल्लें. पयलीं तुमी खात्याचो कारभार सुदारूंक जाय. पयलीं खात्याचें जें कर्तव्य आसा तें खात्यान करूंक जाय. लोकांक हें सुदारता म्हणपाची खात्री जावंक जाय. मागीर दर वाडोवपाची भास आयकून घेवं येता. आज ती आयकून घेवपाची पासियेंस लोकांक आसत अशें म्हाका दिसना. आतां ह्या शुक्राराक 9 मेक तांणी एक सभा लोकांची आपयल्या पणजे. आनी ती सभा कित्याक? तर हे दरवाडी विशीं लोकांचें म्हणणें कितें तें समजून घेवपाक. आसा प्रामाणीकपण ताचे फाटल्यान. लोकांचें म्हणणें समजून घेवन जर हें करपाचें जर ताजे पयलींच मंत्री ढवळीकार तुमी हें सोंसूंकच जाय,
ती वाड जावंकूच जाय ही भाशा कशी उलयता? तूं लोकांचो राजा, लोकांचो बॉस. लोकशायेंत लोक बॉस न्ही. म्हणटकच तांचे म्हणणें आयकून घेवचे पयलींच ना ही दरवाड जावंकूच जाय, ती लोकांनी सोंसून घेवंकूच जाय, ही भाशा खंयची? हुकुमशायेंतली. ही भाशा आमकां आयकुपाची इच्छा ना आनी पासियेंसय ना. हें सगळें करचे पयलीं वीज मंत्र्यान जबाबदारी घेवन वीज खात्याचो कारभार सुदारपाची गरज आसा. आनी वीज खातें आपलें काम सारकें करता काय ना हाजेर नदर दवरपाची गरज आसा. हांगा पळयल्ले भितर लायनमॅनाचेर वयर कोणाचो कंट्रोल ना, एसिस्टंट इंजिनियराचेर एक्झिक्युटीव इंजिनियराचो कंट्रोल ना, आनी ताजेर जो कोण वयर चीफ म्हणून आसा ताजोय कंट्रोल ना, आनी कोण उलयनात. सभाग्यानो, तुमी माफी मागूंक जाय आशिल्ली लोकांची जेन्ना जेन्ना वरांची वरां वीज वता तेन्ना, कारण तुमी चुकले म्हणून कर्तव्याक. तुमचेर ती जबाबदारी दिल्या, त्या खातीर तुमकां पयसो दिला, त्या खातीर मंत्रीपद दिलां. घरा कडेन बसून खावपाक न्हय. म्हणटकच हें करनासतना फकत दरवाड करून पयसो भितर हाडप हें सरकाराचें कर्तव्य न्हय. गरज थंय पयसो जायच, पूण तो पयसो सरकारा कडल्यान येवंक जाय खात्याक. आनी आमचें सरकार गरीब, सामकें दुर्बळ, फुटपाथाचेर न्हिदपा इतलें. लोकय नाशिल्लो पयलीं गोंयांत फुटपाथाचेर न्हिदपी, कोणाक खोप तरी आशिल्ली रावपाक. तुमी गोंयाची ही दशा करून उडयल्या की जंय लोकांक फुटपाथाचेर न्हिदचें पडटा. कारण आसा तो पयसो तुमी नाका थंय वगडायतात आनी जाय थंय त्या पयशाचो वापर जायना. गोंय जर गरीब आनी म्हणून वीज खात्याक फावो तितलें बजेट मेळना अशें जर सुदीन ढवळीकारांक म्हणपाचें आसा जाल्यार 16 मिनटांच्या सोपूतविधी खातीर तुमी 6.5 कोटी खंयच्यान खर्च केले. जालो ताजो कितें उपेग लोकांक? जालो लोकांक कितें लाभ ताजो? केले न्ही ते खर्च केले न्ही. कित्याक केले? सरकार पुतळी बांदपा खातीर खर्च करता. ह्या पुतळ्यांचेर कितले लाख खर्च जातात काय कितले कोटी खर्च जातात हें लोकांक सांगनात. म्हणजे हो खर्च करपाक पयशे आसात? आसा त्या पुतळ्यांची कितेंय गरज गोंयांत? परशुरामाचो एक व्हडलो पुतळो अकस्मात रातचो पणजे उबारला. कितें उपेग ताचो गोंयकारांक? कोणाक कितें दिता तो पुतळो? पोटाक दिता, पिवंक उदक दिता, वीज पुरवण करता. हो जो पयसो इबाडटात तो पयसो वीज खात्यान आनी दुसऱ्या खात्यांनी वापरलो जाल्यार लोकांची कितेंय कामां जातलीं, कारभार सुदारतलो. आनी तो जेन्ना सुदारतलो तेन्नाच सुदीन ढवळीकारा सारके मनशाक वीज दर वाडोवची अशें म्हणपाचो मातसो हक्क येतलो. आज तो ना, निखालस ना. कारण तुमी कांय बरें केलेंच ना. मंत्रीपद तांचे कडेन आयल्यार कितलो तेंप जालो ताजो हिशोब हांवें करूंक ना, पूण खूब वर्सां जालीं हें खातें तांचे कडेन आसा. कसली सुदारणा जाली एका सामान्य नागरिकाच्या आयुश्यांत? आनी हांव म्हाका सामान्य नागरीक मानतां, म्हज्या आयुश्यांत कसलो फरक पडलो? काल वताली ताजे परस चड वेळा आज वीज वता. मार्गावेल्यो स्ट्रीट लायट पेटनात सारक्यो, थंय काळोख. आनी काळोख म्हणून थंय चोर, दरोडेखोर, गुंड सगळ्यांक मेकळीक मेळटा. कोण जबाबदार हाका? सुदीन ढवळीकार न्हय? नैतीक नदरेन तूं भोंवनाका गा खांबे पळयत तपाशीत.
पूण खातें आसा न्ही, खात्या कडेन लोक आसात न्ही, तांकां सरकार पगार दिता न्ही. म्हणटकच त्या लोकां कडल्यान काम करून घेवचे सुवातेर तुमी फक्त लोकां कडल्यान पयसोच मागतले. लोकांक तें जाय जाय तें दिनासतना तुमी फक्त दर वाडोवन दर म्हयन्याक बिलां वाडोवन ते पयशे मागतले. हें एकतर्फी जावंक शकना. हो वन वे रोड न्हय. सुदीन ढवळीकारांनी समजूंक जाय की जर खातें लोकांचे प्रश्न समजून घेवन ताजेर उपाय करता आनी बरी वीज पुरवण दर्जाची वीज पुरवण लोकांक दिता जाल्यारच विजेची दर वाडोवपाचो नैतीक अधिकार तांकां येता. आज तो अजिबात ना. आनी एक हांकां सुदीन ढवळीकार हांकां सांगपाचें जाल्यार तुमी म्हणटा तें करचेंच पडटलें आनी हें सोंसचेंच पडटलें म्हणून. लोक सदांच सगळें सोंसून घेनात. घेतले पासियेंस आसा म्हणसर घेतले. पूण एक दीस येतलो ज्या दिसा लोक उसांबाळ जातले. कित्याक तुमी फक्त पयशे घेतले, सुदारणा केलीच ना. म्हणटकच पयशे घेवन सुदारणा केली ना जाल्यार हो पयसो वता खंय. मागीर एक लोकांच्या मनांत दुबाव येता की हे हातूंतल्यान करप्शन जाता काय म्हणून. आनी लोकांचो गुन्यांव करूंक नजो. कारण कामां तर जायनात. पयसो दितात ताजे परस आमचे कडल्यान चड मागतात. आनी तरी तें काम सारकें जायना जाल्यार लोकांनी कितें समजोवपाचें. हो वाडोवन मागतात तो पयसो खंय वता म्हणून समजोवपाचें. म्हणटकच ह्या खातीर जे लोक शुक्राराक 9 मेचे सभेक रावतले येतले ते आपली मतां मांडटलेच. पूण मंत्री ढवळीकार हांणी हें लक्षांत दवरूंक जाय की थंय बी बॉसिंग करून चलचें ना. आनी केलेंय जाल्यार तें फाल्यां बऱ्याक पडचें ना. ना आमी वाडयतलेच. कित्याक कांय मंत्री असली भाशा आदीं वापरून गेल्यात. तुमी जाय तें करात. आमकां जाय तें करून फुडें वतले. तुम्ही
दर वाडयतलेच आनी तें लोकांक सोंसून घेवचेंच पडटलें अशी जर भास वापरतात जाल्यार ही सभा घेवपाचो फार्स कित्याक? तुमी ठरयलं न्ही कितें करपाचें तें. ठरयलं जाल्यार मागीर आनी लोकांचें म्हणणें आयकुपाचो फार्स कित्याक? कोणा फटोवपाक? असले फार्स करनाकात आनी असलीं फटिंगपणांय करनाकात. जर लोकांचें म्हणणें तुमकां समजूंक जाय आनीक लोकांक कितें जाय त्या प्रमाणें वागूंक जाय जाल्यार असली भास वापरनाकात. आनी भास वापरतलेच असो जर तुमचो हट्ट आसत जाल्यार मागीर ती सभा घेवपाचो फार्स करनाकात. आज ह्या विशयाचेर हांगाच थांबता. तुमकां विचार पटले जाल्यार लायक करचें, शेअर करचें आनी सबस्क्रायबूय करचें. सगळ्यांचें बरें जावं.